या टेक्नॉलॉजी संदर्भात थोडीशी माहिती दिता तुमकां. ही जी बोर्डाची एक्झिस्टिंग सिवर लायन आसा ती सुमारे 20 वर्सां पयलीं घाल्ली आनी ती स्टोनवेअर आनी RCC पायप आसा जी बारीक आशिल्ल्या कारणान परत परत चोक जाता आनी रस्त्यार ओवरफ्लो जाता आनी घाणीचें वातावरण पसरता. हाका लागून ऑनरेबल MLAन आमकां आमच्या लागीं एक प्रपोजल मांडिल्लें जाचे करून आमी ताचो एस्टिमेट पुटअप करून ताचो सँक्शन जावन ताका वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा आनी तें काम आतां चालू जातलें. नविनातूच ताजे खातीर 18 कोटीचें काम म्हणून आमी हो प्रोग्राम करूंक ना. हे भशेन ते LED स्क्रीन करून आमी हे करूंक ना. आमी इतल्या खातीर केलां की कळपाक लोकांक की बाबा आमी कितें करूंक सोदतात तें. खूब वर्सां जालीं आमी सांगतात की फातोर्डा मतदारसंघ हो ऑलमोस्ट 100% सिवरेज कनेक्टिविटी कंप्लीट जाला. म्हळ्यार जे दुसरे गोंयचे दुसरे मतदारसंघांनी आनी 10 वर्सांन जातले ते आमी ऑलरेडी केल्ले आसा. आतां जंय सिवरेज आसा थंय प्रॉब्लेम आमकां कितें दिश्टी पडटा की 20 वर्सां पयलींचे पायप RCCचे पायप ताणें एक्सप्लेन केल्ले आहा. RCCचे पायप डायमिटर धाकटो आनी ते फुट्टात आनी मॅन होला कडच्यान ते भायर सगळें व्हांवता आनी ताजे खातीर सिवरेज म्हणल्यारूच एक गाळ कशी जाता. खूब कडेन आमकां सिवरेज नाका अशें लोक म्हणूंक लागता. हें जेन्ना फेल जाता तेन्ना आतां पणजेची स्मार्ट सिटी ती जर तुका फातोर्डा स्मार्ट सिटी करता म्हणलें जाल्यार कितें करतले लोक नाका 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 आमकां नाका म्हणटले. ती स्मार्ट सिटी म्हणटा ती नाका म्हणून अशें पणजेकारांक जाल्लें आहा. ते भशेन हो जो हें जें मिसकन्सेप्शन आहा ते काडपाक आनी तुमकां एक्सप्लेन करपाक की बाबा हातूंत कितें आसा. हांव धडधडीत सांगपी मनीस. 18 कोटीन हांवें 18 रुपया तांचे कडच्यान घेवंक ना. पयलें फर्स्ट खंयचोच लोकप्रतिनिधी हें सांगपाचें गट्स करना की बाबा इतलो टेंडर जालो आनी आपल्यान तातूंतले 1 रुपया खावंक ना. हांवें 18 कोटीच्या कामार 18 रुपया तांचे कडच्यान घेवंक ना. म्हळ्यार 17 घेतले अशें न्ही. 1 रुपया घेवंक ना. थंय 1 रुपया पयलीं हांवें घेवंक ना. हें पयलें कोण. सो हें काम जावन म्हाका फायदो असो व्हडलो कांय ना. आतां हातूंत जाता कितें हाजो अर्थ कितें. अर्थ म्हणल्यार एक नवी टॅक्नॉलॉजी वापरून जो प्रॉब्लेम आमकां सदांच दिश्टी पडटा तो प्रॉब्लेम आमी पयस करतात. प्रॉब्लेम कितें आहा की फुटून व्हांवता. आतां पायप बस्टिंग म्हणल्यार कितें तें ताणें व्हिडिओचेर दाखयल्लें आहा की व्हडले डायमिटराचो पायप ते वापरतात तो घालतात आनी ताका 50 वर्सांची गॅरंटी आहा. आतां म्हाका म्हजे 50 वर्सांची गॅरंटी ना. कितें कोणाक आहा 50 वर्सां उरतले म्हणून आमी हांगा कोणाक आसा आतां कोणा पळया की आनी 50 वर्सां आमी उरतले म्हणून. सो ह्या पायप लायनाची गॅरंटी आमच्या जिविता परस व्हडली आहा. हे पयलें हातून बरें की एक और म्हणटलें कितें की पायप लायन उरतली पूण आमी वतले. हें काम 270 डेज एक्सक्लुडींग मॉन्सून म्हळ्यार 1 वर्साचे वयर कितलो टायम लागतलो. आतां एक 1.5 वर्स पसून वचूंक शकता. 1.5 वर्स पर्यंत हें काम चलतलें. दिसाक 50 मिटर काम करतले. ते काम फास्ट करतले पूण लोकांनी पासियन्स घेवंक जाय. जें कितें काम चलता थंय लोकांचें कोऑपरेशन म्हळ्यार पूर्ण प्रतिसाद लोकांचो जाय. लोकांक तांकां मदत करूंक जाय. ते कोण भायले कॉन्ट्रॅक्टर आयला म्हण तांचे गोलाक धरपाचें ना. ते आमचे खातीर करतात. आमी सरकाराचे क्रिटीक पूण हें जें कितें बरें काम करता ताका आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करूंक जाय. कित्याक हें आमचे बऱ्या खातीर आहा. हें आमी पयलीं एक्सेप्ट करूंक जाय. सो आमी आमचो मतदारसंघ हो एक बरो मतदारसंघ. जे मतदारसंघात जे कोण बरें करता ते बरें करता म्हणटात आमी.
बीजेपीन भितर जर बरें कितें केलां जाल्यार आमी बरें केलां म्हणटातूच एक सगळें करता तें वायट अशें आमी म्हणना पूण जें कितें वायट आसा आनी ओपोजिशनाचें काम आसता की वायट चुकता तें पॉयंट आवट करप आनी तें काम हांव करता पूण हाजो अर्थ न्ही की सरकार सगळें करता तें वायट करता अशें जावंक शकना थोड्यो वस्तू एक मूळ सुविधा जाता आज सिवरेज म्हणटा ती बेजीक म्हळ्यार स्वच्छ भारत जेन्ना आयलें तेन्नाच्यान स्वच्छता म्हणटा तो एक रायट जाता तो एक फंडमेंटल रायट की बरें निवळसाणीन तुवें जिवीत तुजें जगप हें जगपा खातीर सिवरेज म्हणटा ती जायच आनी सिवरेज कनेक्टिविटी ही सगळ्यांक मेळूंक जाय हो हक्क जाता हजारांनी कोटी रुपया आमी मोडिल्ले आहा सिवरेज कनेक्टिविटी हाडपाक आनी अजून मेरेन जर कोण आसात खंयच्यो बिल्डींग कॉम्प्लेक्सीस आहा नाजाल्यार कोण प्रायवेट आहा ना आपल्या भाटांतल्यान आपूण वचून दिवचो ना जाल्यार ताका आमी म्हळ्यार सक्त करूंक जाता की कंपल्सरी करूंक जाता की तुवें तें अलाव करूंक जाय हें हांवें एसेंब्लीनूय बी हाजे पयलीं उलयलेलें आहा म्हणटकर सिवरेज कनेक्टिविटी हो सगळ्यांचो हक्क जाता आनी ही सिवरेज कनेक्टिविटी आमी जेन्ना दिता तेन्ना ती कनेक्ट जावन ती व्हांवूंक जायना हें आमचें कर्तव्य जाता पळोवपाक आनी तें कर्तव्य आमी निभायतात हें काम करून सो बेसिकली सांगपाचो मुद्दो इतलोच की हें काम एक बरें काम जे कामान जो प्रॉब्लेम आमी फेस करतात की व्हांवता सिवरेज रस्त्याचेर मॅन होलांतल्यान भायर सरता हो प्रॉब्लेम वतलो आमी PWDच्या इंजिनियरांक वळखतात आनी रस्तो सारको करपाचो आहा ताका वळखतात तितलें पुरो आमकां तें चड खबर आसता तरी कॉन्ट्रॅक्टर मुख्यमंत्र्यान वळख दवरपाची तरी ताजें आसता डिलिंगां आमचें कांय डिलिंगां आसा काम बरें करपाक जाय काम जर बरें केलें ना जाल्यार विजिलन्साक कंप्लेन हांवूच दितलो हें सरकारान तकलेन धरूंक जाय तांचें कितें घेणें बिणें कितें आसता तें थंय दवरपाचें हांगा क्वॉलिटी बरी आसपाक जाय कामाची आनी रस्तो जे भशेन तुटला तो रस्तो बऱ्या क्वॉलिटीचो रिस्टोर जावंक जाय हें करपाक आनी हें पळोवपाक हांवूय आहा तुमचे बरोबर आसा हांवें जे रस्ते केल्ले आहा म्हाका हे रस्ते तशेंच उरूंक जाय पूण इतले एज ओल्ड जो प्रॉब्लेम आसा जो 20 वर्सांचो पायप जो फुटूंक लागला ताका नवो पायप घालून 50 वर्सां उरपाचें जर कितें जाता जाल्यार तें आमी वेलकम करूंकूच जाय आनी ते सगळें तुमी करतले अशी हांव इच्छा बाळगिता हांव न्ही तुमी म्हजी दोन उतरां आयकली म्हण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कोणाकूय कितें जर प्रश्न आहा जाल्यार तुमी आमकां विचारचो आनी तुमकां सगळ्यांक एक बरें खुशाल करीत नवें वर्स हांव येता 20-25 मिनटां बरें जावचें गोंयय बरें जावचें आनी गोंय जें कितें आमचें आशिल्लें तें गोंय पडतें जावचें म्हणून देवा कडेन दाम बाबा कडेन आनी सांज जोकी कडेन मागता देव बरें करूं